पयले सुवादीर जेन्ना आमकां कळ्ळें की क्वॉरंटायन युनिट सेंटर हांगा ओल्ड लँडींग बिल्डींगेन हार्बराक सेटअप करता म्हणून, तेन्ना आमच्या लोकां मेरेन ती अशी एक बातमी पसरली गेली की पेशंटांक हाडटा काय, आनी हेतून जास्त वांटो अशे रुमर्स स्प्रेड करपाचें काम खंय तरी ओपोजिशना कडल्यान जाल्या कारणान लोक पॅनीक जाले. पॅनीक जाले बरोबर लोकांक आमी एक सगळे लोक जमले आनी आमी कितें ठरयलें की पयली सुवादीर आमी ऑब्जेक्शन फायल करया जेणे करून आमकां कळटलें एग्जॅक्टली कितें आसलें, आनी त्या खातीर आमी सगळो लोक जमाव गेले डेप्युटी कलेक्टरा फुड्यान, आनी ताका आमच्या कडल्यान एक स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन फायल केलें. त्या ऑब्जेक्शनाच्या प्रमाणे तेणी नोट घातली कलेक्टराक, आनी तेणी कलेक्टराक कितें बरयलें की एम्प्लॉयी युनियन जे आसा थंयसर एमपीटीचे थंयसर एजंट्स आसा जेंचे ऑफिसां आसा तेंचे आनी आमच्या लोकलांचो ऑब्जेक्शन आसा म्हणून, तेतूर तेणी घातलें की त्या खातीर हो सेंटर कॅन्सल करचो म्हणून अशी तेणी कलेक्टराक नोट घातली. त्याच बरोबर तेणी हेल्थ ऑफिसराक ती नोट मूव केली, पीआयक मूव केली, चेअरमॅनाक मूव केली कित्याक चेअरमॅनाची प्रॉपर्टी, आनी म्हाका एज अ कंप्लेनर आनी मिनिस्टराक मूव केली. सो आतां कितें जालेलें आहा, आतां जेन्ना हें कॅन्सल जालें म्हणल्यार बरोबर लोक सद्या शांत जाला, लोक बॅक टू पॅवेलियन, लोक शांत आहा. शांत जालेल्या लोकांक आतां जर समजा फुडें फाटीं जर गरज आयली आनी अशें दिसून येयलें की जशें मडगांव ईएसआय सेंटर केलेलो आसा, जशें चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटल केलें आसा, जशें एसएमएससी केलेलें आसा, आनी हांव देवा कडेन अशें मागतां की आमच्या ह्या गोंयच्या भुमीचेर तो रोग येवचोच न्हू, पण समजा येयलो आनी गव्हर्मेंटाक जर अशी काही पावलां घेवची पडली की ठीक ठिकाणी जर अशें सेंटर करचें पडलें जाल्यार गव्हर्मेंटान किंवा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसान पयलीं लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवप, आमच्या मुन्सिपाल्टीच्या मार्फत आमच्या कौन्सिलरच्या मार्फत लोकां पर्यंत मेसेज क्रिएट करप, लोकांच्या मदीं अवेरनेस करप, आनी लोकांक जेन्ना खात्री पडटली की हांगासर अशा पद्दतीचो सेंटर जातलो जेणे करून भायले लोकांक आमकां कसलोच त्रास जावचो ना आनी ते टोटली वेल इक्विप्ड आसतले. हांव मुरगांव भाजपा मंडळाचो अध्यक्ष नात्यान सांगपाक सोदता की काल एक प्रकारचो पॅनीक सिट्युएशन क्रिएट जालो मुरगांव वाठारान, मुरगांव कॉन्स्टिट्युएसीन, आनी ऑपोजिशन लिडर जो संकल्प आमोणकर आसा तेणेन काल सगळ्यांक एडवर्टीज करपाक लागलो की थंय कोरोना व्हायरसचे पेशंट हाडून घालतले म्हणून आमचे एमपीडीच्या ओल्ड एडमिन बिल्डिंगान. वास्तवीक जेन्ना आमच्या आमदारान चौकशी केली, आमच्या मंत्र्यान चौकशी केली, तेन्ना ते एक बॅकअप ऑफीस कशें आसलें की एखादो जर एअरपोर्टार पेशंट लँड जालो जाल्यार तांकां स्क्रिनींग करपा खातीर तांच्यानी ऑलरेडी एक्चुली ईएसआय हॉस्पिटल रेडी केला, जीएमसी आहा, एसएमआरसी घेवन दवरला, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कोटे आमचे चिकालीमचे केल्ले आहा, आनी तांच्यानी ताका जोडीस म्हणून फाटल्यान एडमिन ऑफीस बी घेवन दवरले. पूण तांणी सड्यार येवन अशें सिट्युएशन क्रिएट केलें की ते पेशंट घालतले आनी लोक सामके टेन्स जाले त्या एरियेन सगळे. टेन्स जाल्ल्या कारणान एक प्रकारचो कन्फ्युजन निर्माण करून गेलो आनी ते मागीर लोकांक कितें दिसपाक लागलें की खरेंच थंय पेशंट हाडून घालता काय, कित्याक पत्रकारांनी आमच्या खंयच्या तरी पेपरांचेर बीन येयले की खंयच्या तरी इराणांच्यान बीन फायट येवपाचे आसा, शेवटी ते येयना अशें ठरले. पूण एक प्रकारचो थंयसर एक डॅमेज करून गेलो, त्या खातीर लोकांक कंट्रोल करपाक किंवा लोकांक एक कॉन्फिडन्स दिवपाक तांकां कलेक्टरा कडेन व्हरपाक पडलें, डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसा पर्यंत मेमोरम डेवन दिवपाक पडलो आनी आमची एक अपील ऑफ ऑब्जेक्शन फायल करपाक पडलें आमकां, वीच डेप्युटी कलेक्टर हॅज सबमिटेड इट टू द कलेक्टर की पब्लिकाचो थंयसर असो अपील येयलो आहा की तेंचें ऑब्जेक्शन आहा म्हणून. फाल्यां अशें दिसता की थंयसर जर खरेंच सरकाराक गरज पडली कोरोना व्हायरसा वांगडा झगडपाक खरेंच सरकारान खुबसो प्रयत्न करता आनी गोंयान एकूय पेशंट मेळचो न्हू अशी आमची आशा आहा, आनी ताका जरी एखादो पेशंट मेळ्ळो जाल्यार तरी ट्रिटमेंट करपाक सुद्दां सरकारा कडेन बरी यंत्रणा आसा आनी ती वापर याद येवची आनी कोणाक तेज्या बद्दल हें जावचो न्हू, इफेक्ट जावचो न्हू. काल आमोणकरान ती पणजे प्रेस घेयला न्ही, तेणें ती प्रेस तेणें प्रेस घेवपाक नासलेली तेणें, कित्याक तें सगळें ऑलरेडी तेंच्या लिडरान ट्विट केलां की हिंगा इराणीन फ्लायट म्हण तो येवपा ना, पूण तेणें तरी पूण तेणें प्रेस कॉन्फरन्स घेयलो आनी आमच्या आमदाराचें नांव आमच्या आमदाराचें ड्रॅग केलें नांव की तेणें तो कांय काळजी घेयना म्हण लोकांची, पूण आमच्या आमदारान लोकांची काळजी घेयल्ली आनी तशेंच तेणें मेमोरंडम दिलो एका डेप्युटी कलेक्टराक, डेप्युटी कलेक्टर बरोवनूय दिलें की आमकां हिंगा आमी तो क्वॉरंटायन सेंटर म्हणटा तो आडपाना म्हणून, आनी हें तेणें लोकां मध्ये पॅनीक केलें आमोणकरान, लोकांक तेणें येयन हिंगा वास्कून येयन लोकांक तेणें समजावपाक जाय आसलें की हें असो असलो इश्यू कांय ना म्हूण, तेणें थंय प्रेस घेवन लोकांक हिंगा पॅनीक केलें आनी तेणें हो इश्यू पॉलिटिकल हितून घेवपाचो न्ही, तेणें इश्यू हो पॉलिटिकल हितून घेवपा न्ही, हो सगळ्यांक एकठांय जायन हो इश्यू सॉल्व करपाचो.